वेगळे सांगितले आम्ही 15 तो 40 वर्सां दरम्यान आपयले आनी तुमकां आपयतना खात्री जाता की तुमकां 15 तो 40 तर प्रायम म्हळ्यार जर तर कोणी 40 वयली आयल्या जाल्यार तुमच्या तोंडार एक उरूप आनी तो आसूनय तुमी आयल्या जाल्यार तुमच्या उरुपा प्रत्येक स्वागत तुमकां आनी जमल्या सर्वांक वेगवेगळ्यो एलरॉन पर्टिक्युलर समितीचो आयलो दिसता न्ही सगळ्यांक एलरॉन जाऊ दी आज मिटींग आमी पयलो वेळ थारावन मागीर कोणाक तुमकां बेतर करीत तांकां मात्र आपयलें तशें हांव आयच्या मिटिंगाक ट्रान्सफर आपयलें जाल्यार थोड्यांक इस्कालांत येवन थोड्यांक कामाक येवन वेळार येवन हांव मिटींग इल्लोसो वेळ करून ताचे सब्जेक्ट म्हणून चलता आमी ह्या मिटिंगाक ICOMच्या मेंबर्सांक मागीर सेंट अलोयशियस कॉलेजच्या स्टुडंट्सांक सेंट ॲग्नेस कॉलेजच्या स्टुडंट्सांक मागीर प्रमुख जावन मागीर जराब तरान आमच्या हितैषींक आपयले आनी इतले संख्यान आयल्यात आमच्या फुल्याक देव बरें करूं पयलें हांव तुमकां शाबासकी पटयता कित्याक म्हळ्यार आमच्या फुल्याक आमचे अभिमान दवरून एक जैत कार्यक्रमांत वांटेकाची तुमी आयल्यात हे दोन वांटे आसात एक आमकां तुमची सेवा मेळची आमकां सेवा मेळची गरज आसा देखून ती एक विशय जाल्यार आनी एका विशयान उलोवचें जाल्यार येद्या व्हडल्या चारित्रीक ह्या कार्यक्रमाक तुमकांय एक भाग घेवंक अवकाश मेळ्ळा तातूंय आमकां संतोश आसा आज आमी तुमकां महामेळाव्याच्यो इल्लीशी म्हायती दिता मागीर आमी ह्या महामेळाव्यांत व्हॉलंटियर्सांक वेगवेगळीं कामां आसतील कशें त्या विशयाचो आमी तुमकां तिळसून दिता मागीर कोणाक खंयच्या वेळार बऱ्यो गजाली किंवा बरी गजाली म्हणल्या दिसांनी आमी तुमचे कडेन तुमकां कळयतलो आनी हर एकल्याक खंयचें काम आनी खंय कितली शिस्त गरज आसा ते आमी बरेपणीन तुमकां दितलो आनी तुमच्या खातीर एक मिटींग करतलो आनी तें तुमी स्टडी करून ताच्या प्रमाणे काम करून आसा हातूंत खंयचेय कॉम्प्रोमायज ना एक वटेन तुमी ओपून तुमची ड्युटी समजून तुमी येता म्हणून थारायल्या उपरांत हर एकल्यानी त्या ड्युटीक येवंकूच जाय सदांच कॉलेजीची भुरगीं आनी बरीं आसतात हांव कॉलेजीन शिकताना इल्लेशें वांगडा करचें आनी बरें आसतालें आतांच्या कॉलेजीन तें वांगडा करचें आनी हांव चिंता पूण आसल्यार तें कॉल तुमकां दवरा आमचे कडेन चलना कित्याक म्हळ्यार तुमच्या ल्हानशा सुटकेन आमकां दोशी जातात आनी दोशी ल्हानशें वाडटाचे जाल्यार आमी एक व्हड कार्यक्रम करतना आमकां कळलें इनडिसिप्लीन कळलें गजाली येवंकूच नाकात तें समजून घेवचें पयल्यान ह्या पयलो विश्व कोंकणी संगीत महामेळ हाचे विशय हे सदां जावन तुमकां सदां जावन येदो बसर तुमकां हें गिन्नीस रावनचें त्या तांकां आयिल्ल्यांक आशारी वता कांय मिनींग तुमकां स्टेजीर स्टेजीचेर परफॉर्मन्स करतना ते 2 जाण वॉलंटियर्स आसतले त्या 2 जाण वॉलंटियर्सांक कांय गरज पडल्यार कांय उदक आमच्या फाटल्यान अशें कांय काम ना पूण ताणें अलर्ट रावूंक जायचें पूण ताणें एक सकयल येवन मागीर पत्त्यान येवंक जालें बरो वेवस्था ना कित्याक गिन्नीस रूल प्रकार एकल्यान एक फावटी स्टेजीर गेल्या उपरांत जर तर तो सकयल देवाच जाल्यार ताणें पत्त्यान 8 घंटे रेस्ट केल्या शिवाय परत वचूंक ना व्हडले बरो उली आसा ते आमी तुमकां सगळें सांगता ते स्टेजीचेर काम जाल्यार स्टेजीचेर भायल्यांक आशिल्लें तुमकां नॉर्मल तुमी कितें काम करतात थंय या
संगीताच्या उदरगते खातीर बारा सब्जेक्ट्स आसात. तातूंत कोंकणी, जानपद, गोंयांत क्रिस्तांवांमध्ये आनी क्रिस्तांवूय आसल्यामध्ये मंगळुरी वर्तुळांत जानपद तातूंत दोन म्हणटे. ताच्या उपरांत म्युजीक फॉर वेलनेस, हेल्था खातीर ताचो एक सब्जेक्ट आसा. पुण्यातून प्रोफेसर्स पळयतात तातूंत बरें स्टडी केल्लें. संगीत आधारीत कशें तुवें भलायकी सांबाळयात आनी भलायकी बरी येता म्हणून बरो सब्जेक्ट. तशेंच इंटरनॅशनल म्युजीक, बायला म्युजीक, नाडसोबाण म्युजीक एंड इट्स इम्पॅक्ट ऑन द संगीत फील्ड. मागीर आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एंड म्युजीक, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ॲक्ट, बरे बरे गजाली बरे सफिस्टिकेटेड आनी मस्त एड्युकेटिव्ह सब्जेक्ट्स आसात. तातूंत सिम्पोजियम जातले. हांगा हॉलांत मेन हॉलांत संगीताचे कार्य जाता शैलीच्या हॉलांत 5 दीस 6 दीस 12 सिम्पोजियम्स जातले आनी ताकाय नामनेचे जाणकारी येतले. आनी दर एका दिसा एका दोगा संगीतकारांक आमी सन्मान करतले. ह्या इतल्या वर्सांनी एक दीर्घ सेवा दिल्ल्या, बरी सेवा दिल्ल्या, सगळ्या क्षेत्रांत सेवा दिल्ल्या मनशांक आमचो सन्मान आसा. तातूंत थोड्यांक मरणोत्तर प्रशस्ती आसतली पॉस्टमसली, उरल्यांक जीव आसतल्यांक सन्मान आसतलो. जसो हाका पुरो अशें रिंगर्स आसा, स्टेज मॅनेजमेंट तुमकां प्रगत आसा, बरी मेटिकुलस सावंड आसा, लोकांक आनी आसता, लोकांक बसोवप आसा, गड्डी जाताना सुदारसूक आसा, तुमकां रटावळ आसतली. आज आमी दर्यांतल्यान कोणाक खंयची खंयची ड्युटी आज अलॉट करना. आमचें एक राग वातावरण पळोवंक जाय. हें आमकां आज गरजेचें कितें म्हणल्यार आमकां आमी आनी एक विशय म्हणल्यार हें निरंतर जाता, दीस रात जाता जाल्ल्यान एक हर एका शिफ्ट पाळी म्हणटा आमी. हर एका दिसा 3 शिफ्ट आसतले, 3 शिफ्ट्स आसतले. एक्चुअली सगळ्या हें आसचे 8 वरांचे 3 शिफ्ट्स. पूण आमकां तुमकां बसाचें, इस्कालाचें आनी सेटिंग जावच्या खातीर आमी शिफ्ट्स 7 घंट्याचे 2 आनी 10 घंट्याचे 1 शिफ्ट अशें हांव चिंतलां. पूण आमकां बॅक स्टेज मॅनेजमेंटाक एक स्पेशल टीम जाय. तांकां 3 शिफ्ट 8 घंट्यांचे आसता. कित्याक म्हणल्यार हर एक वेल कॅल्कुलेटेड. हर एका शिफ्टांत तांकां 2 सायकल्स आसतात. म्हणल्यार तांकां एक ग्रूप जर तर संजेच्या 6 वरां प्रॅक्टीस करता जाल्यार सकाळींच्या 6 वरां प्रॅक्टीस करता जाल्यार त्या ग्रुपान 3.5 वरां आमच्या रजिस्ट्रेशन कावंटराच्या भायर आसूंक जाय. 3.5 पावन 3 जावन 3:30 15 मिनटां कावंटर ओपन. तितल्या भितर तांणी भितर येवंक जाय तें रजिस्ट्रेशन करपाचें. 3:45 तांच्या लॉटाचें कावंटर क्लोज. जर तर जो लेट करून येत जाल्यार ताका मागीर एंट्री ना. ते आयिल्लो ग्रूप फस्ट रजिस्ट्रेशन करता, तांचे कापी कळाव जेवण करचो वेळ करता. मागीर वच सगळे बरी तांकां एक रिहर्सल आसता, रिफ्रेशमेंट्स, मागीर तांकां मेकअप, तांकां फील द स्टेज अवेलेबल जावन परफॉर्मन्साक तांच्या 6 वरांनी पावता. जाल्या उपरांत 7 वरां तांचें परफॉर्मन्स जाता. 7 वरां उपरांत तांकां आमी आमचे वॉलंटियर्स भायर वतात आनी ते फोटोग्राफ्स आसता. हे फोटोग्राफ आसा जशें ताजे उलोवप आसता. तशें जाल्यार तांकां त्या ग्रुपाच्या सकाळीं 6 पावन दनपारां 2 वरां आनी त्या नेक्स्ट ग्रुपाक 2 पावन संजेच्या 10 वरां आसतात. आनी संजेच्या रातच्या 10 नेक्स्ट ग्रुपाक रातच्या 10 वरां पावन नेक्स्ट डे सकाळीं 6 वरां आसतात. 8 घंट्याची ड्युटी. ताका एक लगभग 6:30 वॉलंटियर्स जाय. ते आमी पावन सिलेक्ट करून आमच्या ग्रुपाक आमी कॉन्टॅक्ट करता. ना जाल्यार जरा सकाळींच्या 7 वरां तुमकां ड्युटी 7 पावन 2 म्हळ्यार 7 घंटे. नेक्स्ट 2 पावन 9 7 घंटे. मागीर नेक्स्ट रातीक 9 पावन सकाळीं 7 वरां 10 घंट्यांची ड्युटी. रातीक काम आसता आनी जरा लोक आसता. तसो
खंयच्या एका शिफ्टाक कंटिन्यू जाताले कष्ट जाय कंटिन्यूस 14 दीस जावन 7 पावन 2 या 2 पावन 9 या 9 पावन सकाळी आता तिथं वेगळे म्हणजे सवाल ह्या 14 दिसांनी रातची ड्युटी 9 to 7 we are attempting a record or attempting a record of longest singing marathon by multiple singers. ह्या आमच्या ह्या मॅरेथॉन और ह्या अटेम्प्टान आमकां 300 घंटे 12 मिनटां परफॉर्मन्स दिवप आसा म्हणजे 12 दीस म्हणटना 12 दीस रात मागीर 12 घंटे आनी 12 मिनटां हे आमचें एम आसा. ह्या संगीत कार्यांत ह्या गिनीज रेकॉर्ड कार्यांत 300 पंगड आसा 300 पंगड आनी हे 300 पंगड प्रदान जावन मंगळूर आनी उडपी ज्युरिडिक्शना भितर एक लगभग 100 ताचे उपरांत उत्तर कन्नडा जावन मल्नाड प्रदेश जावन गोवा जावन मागीर बँगलोर मैसूर पुणे सावंतवाडी अलग जाग्यार जावन प्लस इंडिया भायर जावन कुवेट मस्कट कटार आनी ऑस्ट्रेलिया जावन आसतले. हे 300 ग्रूप करचें काम बऱ्यान चलता. आमी 300 ग्रूप करीत जाल्यार कितलेकी किलोमिटर ट्रॅव्हल केला कितलेकी जाणांचे कॉन्टॅक्ट केला आनी ते 300 ग्रूप करीत जाल्यार 353 ग्रूप केल्या 353 ग्रूप केल्ले आमी तातूंत आमचे रेप्रो आमचे सिस्टम आनी डेव्हलप समजल्या उपरांत 50च्या वयर पंगडाच्यांनी आमकां जायना भाग केल्यार ते दाखोवन आमकां आतां लगभग 300 ग्रूप मेळ्ळ्यात. 1 2 3 बाकी आसात ते आमी करतले. सो म्हणटना एक व्हड काम आमच्या ऑर्गनायझेशन लेवलार येदोळ जालां आनी हर ग्रुपाच्यांनी तांच्या प्रॅक्टीस केला आनी खाली प्रॅक्टीस केला अशें न्ही की तांणी प्रॅक्टीस केल्या तांचे लॉग बुकार बरोवन आमकां रिपोर्ट करूंक आसा आनी तुमचे मदले हांगा त्या ग्रुपांनी आसात. इतलेशें म्हणटना एक ग्रुपांत म्हण्यान 18 जाण आसूंक जाय. इल्लीशी सोड फॉरिनच्या टिमाक आमी दिल्या 12 जाणां म्हणून पूण तेय आतां बारीक जाल्या गांवांत 25 जण तांचे सर ह्या कार्यक्रमाक येतात. म्हणटना एवरेज 25 धरल्यार एवरेज एक 22-23 जण धरल्यार आमकां लगभग 7,000 सिंगर्स येतात. 7,000 सिंगर्स आमकां म्हळ्यार पार्टिसिपेंट्स. हे गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड माणसपणान करचें न्ही. माणसपण खाली लिडरशीप घेता आसता. हे गिनीज रेकॉर्ड ह्या 6,000 आनी चिल्लर ह्या 7,000 आमच्या कलाकारांनी करचें आनी तुमच्या सहकारान करचें. म्हणटना हे रेकॉर्ड आमच्या कोंकणी लोकांचे रेकॉर्ड. आमचो उद्देश इतलोच की कोंकणी संगीताद्वारे एक असले एक व्हड कार्यक्रम करून कोंकणीचो पावटो कोंकणीच्या शिखरार उबोवच्या मनशाक कोंकणी मनशाक कोंकणीचेर अभिमान वाडोवन कोंकणीची पाडवी वाडोवची स्पश्ट आमचो उद्देश आसा. आनी हे सगळे कार्य आमी एरिक बाबाच्या मानाक अर्पण करचें अशें चिंतलां. आनी हाका कारण एरिक बाब सगळ्या टायमार आमी हांगा बसून एरिक बाबाक श्रद्धांजली सभा करच्या विशयान आलोचना करतना आमच्या मतींत जाणकारलें हे योजन. एरिक बाबा जाल्या महान एक आमी उतरांची श्रद्धांजली दी की ताचें कितें सोपान आसा तर हांवें सांगलें तें खरें करचें खरी श्रद्धांजली. आनी एरिक बाब खऱ्यान एक संगीतकार जाल्यार संगीताद्वारे ताचें सोपण जारी करचें आमचें एक योजन आसलें. आनी त्या कोंकणीचो अभिमान कोंकणी लोकांचे कोंकणीचो मोग चडोवचो असो आमचो उद्देश आसा. आतां गिनीज रेकॉर्ड करीत जाल्यार 6,000 या 6,500 संगीतकार गरज आले की एक्चुअली सांगलें जाल्यार आमच्या आदीं आमच्या ह्या कॅटेगरी लॉंगेस्ट सिंगींग मॅरेथॉन बाय मल्टिपल सिंगर्स हातूंत रेकॉर्ड आसा गुजरात
टेम्पल ग्रुपाचे आणि तातूंत पार्टिसिपेट केल्ले खाली 44 जाणांनी 44 जाणांनी म्हळ्यार गिनीज बुक प्रकार तांणी 4 घंटे उपरांत 8 घंटे रेस्ट करून परत येवन परफॉर्मन्स करया पूण आमचो उद्देश खाली गिनीज रेकॉर्ड न्ही लोकांक सांगात घालून एक पॉडकास्ट आसचो आनी आमी एक सांगलो उद्देश वैक असो देखून आमी जाता तितल्या जाणांक जाता तितल्या गांवां भायर जाता तितल्या समुदायाक आमी ह्या पंगडाक आमी जळभर्ती केल्या आमच्या पंगडांत क्रिस्तांव लोक मात्र आसतानय मागार GSP लोक आसा कुडमी लोक आसा कार्बी लोक आसा नवायत मुस्लिम्स हाचे भटकळचे आसात आनी गोंयकार आनी मुंबयकार अशे जाता तितले सगळ्यांक ऑल इन्क्लुजीव हेका आचारा जे हे कार्यक्रम जातले आतां सिंगर्सांक ह्या पार्टिसिपेट करतल्यांक ह्या कलाकारांक आमी तांणी खंयच्या खंयच्या केलें काम करी जाय अशें स्पश्ट करून बरोवन दिलां तांणी काली करयत काली करून असले विशय मेळटांनी म्हणल्यार आमी एक दस्तावेज तांकां दिला आनी 4 पेजींचे आनी ते आमी गांवांनी वचून तांकां जमोवन तांकां मनांत वय करून स्पश्ट करून सांगलां पण वस्तू संख्या हांगा आसा हें वाचूंक गेल्यार लंब जाता देखून वचची गरज ना म्हूण चिंतता आतां आमकां आमी म्हणून सांगले बरें 6,000 चड जण त्या दीस आमच्या हांगा टावन हॉलाक येता हें कार्य टावन हॉलाक जातलें 6,000 चड जण येतात आनी तांकां सुदारपाचें काम आसा तांचें सुदारपाचें म्हळ्यार गांवा भायर येवच्या पंगडांक आमी पैणाची वेवस्था करूंक आसा रावपाची वेवस्था करूंक आसा तांकां रावपा जाग्यार म्हणून हांगा परफॉर्मन्स प्लेसाक हाडची जबाबदारी आसा तें काणून देवाण कितें गरजा ती दिवची गरज आसा ताचे उपरांत तांकां परफॉर्मन्स करच्या जाग्यार रेजिस्ट्रेशन जावप आसा तांकां रिफ्रेश जावप आसा तांकां रिफ्रेशमेंट दिवन ताचे भितर आसतलें ताचे उपरांत तांकां एक स्मॉल रिहर्सल आसतलें तर तांकां ताचे उपरांत मेकअप करूंक आसतलें ताचे उपरांत तांकां व्हरून आमी स्टेजीच्या मुखार व्हरून परफॉर्म करचे टीम कशें करता म्हणून पळोवन फर्स्ट टायम तांकां एक फील मेळचें बरें करूंक आसतलें फील द